फादर एवरी इयर पेंजीम चर्चीचो क्रीप सकयल आसता डावन. ह्या फावट तुमी चर्चीच्या सायडीकूच क्रीप केल्लो. क्रिपा बद्दल तुमकां कितें सांगता दिसता फादर? गोवन रिपोर्टर चॅनलांतल्यान सगल्यांक पयले सुवातेर नातालांची उणीत पोरगी दिता आनीक जेजून हाडिल्ली शांती आनी खुशालकाय तुमकां तशेंच तुमच्या कुटुंबांक आनी आख्खे गोंयांत फाव जावंक आमी मागता. हो क्रीप हो गोठो वयर करून कारण म्हळ्यार सकयल आमी बरो गोठो कोत्ताले जायतो लोक तेजें दर्शन घेतालो पळोवन घेतालो. पूण जेन्ना थंय कोण आसनासलो भोव करून दनपारच्या आनी रातच्या वेळार कोणूय येवन ते गोठ्यान दवरलेल्यो वस्तूंक हात लायतालो. जायते फावटी बाळूक जेजूक आपल्या हातान धरून फोटो काडूंक प्रयत्न करताले. हेका लागून जायत्यो वस्तू थंयच्यो ना जाताल्यो. हेका लागून ह्या वर्साक तरणाट्यांनी चिंतलें आमी हांगा वयर करुया. हांगा वयर आमकां सिक्युरिटी आसा. हांगा वयर आमचो लोक आमचेच फिरगोजेचो लोक येवन बाळकाक नमस्कार करता ताचो उमो घेता आनी हाका लागून आमचे फिरगोजेचे तरणाट्यांनी पॅरिशूट आनी खान मारून हो बरो गोठो केलो. जायतो तुकोस तांकां घेतलो तांणी जायते वावुरल्यात आनी तातूंतल्यान तांची उर्बा तांची उमेद आनी तांचे भितरले टॅलंट्स तांणी दाखोवन केले. आज खुशालकायेन आमी हो गोठो तुमच्या मुखार दवरता आनी बाळूक जेजू जो गोठ्यान जल्मलो ताची काल्तिकाय आनी ताचो मोग आमचे पासत आमी ओळखून घेता आनी तीच काल्तिकाय आनी तोच मोग सगल्यांच्या काळजांनी भरपूर वतूंक म्हूण मागता. फादर आमी फाटल्यान पळोवंक शकता स्टार ब्लिंक जाता आनी खुबशे डेकोरेशन केल्लें हांगासर. सो म्हाका ती 3 किंग्साची तुमी एक शॉर्ट स्टोरी सांगची ती एक्झॅक्टली कितें आसली ती आजच्या दिसा. पवित्र पुस्तकान आमकां 3 किंग्स वा 3 राय म्हूण मेळना. कांय विद्वान अशें मेळटा. सम वायज मॅन फ्रॉम द ईस्ट केम टू सी जीजस. जेजूक भोजूंक आयले एका नखेत्राच्या उजवाडांत आनी ह्या नखेत्रा विशीं आतां खुबशें शिकप जालां. अमकेच काळार एक नखेत्र दिश्टी पडलें आनी ते नखेत्राच्या उजवाडान हे विद्वान सोदूंक गेले. हें नखेत्र फुडें वचूंक लागलें तांच्या आनीक तें बेल्याक थांबलें आनी देखून ताणें सोदून काडलो इज्रायलाचो राजा खंय जल्मलो. आनीक हे विद्वान जायते कश्ट करून जायतो तोकोस घेवन जेजूक मेळूंक पावले. तांचें वर्तपण म्हळ्यार तांणी खूब त्याग केले. ताचो एकूच हुस्को आसलो आमी इज्रायलाक जल्मला ते राजाक पळोवंक या आनी कितेंच ताणें कसलेच तरी आव्हानाक फुडो करून कितेंच कोणाचीच पर्वा करिनासतना ते वचत रावले आनी तांकां जेजू मेळ्ळो आपल्या आवय आनी भाग्यवन जेजू सांगता आनी ताणें ताका नमस्कार केलो आनी आपली देणी भेटयली. एका राजाक सोबता तसली देणी ताणें जेजूच्या पांयाची दवरली. फादर सद्याक आमी डिसेंबर 2025च्या लास्ट विकान आहा आनी थोड्याच दिसांनी आमी न्यू इयरान एंटर जाता 2026. तुमचो मॅसेज कितें आसतलो युथाक आनी यंगस्टर्सांक? बरें, खंयच्यानूच 2025 जुबली इयर सोंपत आयली. आतां नवें वर्स 2026 आमचेर उदेवचें जालें. ह्या नव्या वर्सांत आमचे लागीं जायते फावटी नवे विचार आसतात, नवे निर्णय आसतात आनी मागीर एका सातोळ्यान वा एका म्हयन्यान सगळें विसरता. आदल्यान चालू जाता अशें जावंक फावना. नव्या वर्सान नवे विचार, नवे निर्णय आनी सगळ्यांक नवे विचार म्हळ्यार एकामेका सोबें मनीसपणाचें नातें सांबाळूंक जाय. आमची श्रिश्ती आमी बरे भशेन राखूंक जाय आनी नवीं झाडां घालून आनीक श्रिश्तीचो सांबाळ करून आमची मांय आमची दोत्तोरी तिचो आमी भरपूर सांबाळ करूंक आमचे सगळ्यांचे आवडे. जेन्ना इतलें प्रदुशण जाता आनी इतले लोक बिमार दुयेंत पडटा आमी आमचे श्रिश्तीचो मोग करून ती आमची आवय कशी तिचो सांबाळ करून ह्या नव्या वर्सांतूय आमचे निर्णय जावं जाता तितलो प्रदुशण गार्बेज आनी दुसरे तरेचे वायट जे जाता तेचेर आमी निशेध मारूंक आनी झुजूंक आनी आमचें गोंय बूक करून सोबीत गोंयांत आमचें माणकुलें गोंय आमचें बरेंच
फुडले पिळगेक आमी सांबाळून दवरूंक आमचो हे वेवसाय हुस्को जावं दी निच्यो जावं तशेंच आमचे मदीं सगळे गोंयकारां मदीं एकचार भावपण आनी एकवट वाडून दी हेच आमचे वेवसायाचे आवडी. आता थँक्यू. थँक्यू बाबा.